भाग्यवंत आतोनीची विनोनी मागूंक मागणी। भाग्यवंत आतून तुझ्या नांवान आनी तुझे विनोवनीन देवान केलोली विजमितां आयकून व्हडा बरवाशान हांवूय तुज्या फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण काल तेंपणी मागतां। नोमान तुका भाग्यवंत आतून निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्म दुता। कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मोळ, भोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटूय म्हजें काळीज प्रिती मोगान, आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरन्यांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकोय। हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे हुजीर ओळखून घेता आनी म्हजें गुंदी बरीत काळीज तुका उक्तें करता। आनी तुजे विंगेंत आयल्लो तोच बाळोक जेजू तुजे विणोवनेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गोरोस्त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवाशान रावता। भाग्यवंत आतून दुखेस्तांच्या बुजवंडार तुजी दोळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजे दोळदीरपण आनी उपद्रे, म्हजे उस्के आनी कोंधी, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडे। तुजे विंगेंत आयलोल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उकट्यो कर आनी मेळोवन घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोतींतलोय म्हाका निवार। ह्या वेळार तुका जाय तें माग। उत्सुऱ्यांच्या भाग्यवंत आतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण तांकां सदांच पावंक तूं राजी आसाय। तोर तुजे पदवीदार मजतीन एक कालतिकायेचें क्रिस्ती जिवी जिवंक मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी खोनवाळाय, तोंडाय आनी शांताय, लांवीकाय आनी सोसनिकाय, गोठाय आनी जाणवाय। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ। तुजे विनंती जेजू सारकेले बरे गवडी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलोल्या हिंडांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवंक तांचे खातीर तूं थांबो नासतना विनवती कर। आमेन। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मन आणि पवित्र आत्म्याचो एक वण तुमचे सोवे आसूं। इश्टानो जायते पावटी आमी आमकां दिल्लो मोलाचो वेळ देवाक दिवं, ओ म्हज्या पेल्याक दिवं, ओ म्हाकाच दिवं जायते पावटी हांव चुकलां। ह्या आनी सवार हेर पातकांचो उगडास धरून हे पवित्र रितीन फाव ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडखून घेवया। हांव पातकी सोर पदवीधार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मोसोगन्या उच्चारून सांगता मनान चितून आणि तोंडान उच्चारून वायट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीधार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं ह्या वेळार आमी आमची इंदेसावां देवा मुखार घालुया आयज खरीत भाशेन येजमानीक प्रार्थना आमी वावराचेर आशिर्वाद मागूं घेवचे पासत घेतल्यान तेच भाशेन जी कोण ज्या कोणाक वावर धंदो ना आपलो दिसपटो गिरा सोडूंक कोसरोतात तेय भाव भयणा पासत आमी मागतल्यो तेच भाशेन जी कोण हॉस्पिटलांनी घरांनी पिडयेक लागून कोसरोतात तांचो आमी उगडास करुया तेच भाशेन फाल्यां जुआ मारी बियाने हे भाग्यवंताचो आमी उगडास करतले किरीत भाशेन दोर्म प्रांतांत वावरतले आमच्या पाद्री पासत जावं ते आमचे फिरगोजेन पाद्री आसात तांचो उगडास करून तांकां तांच्या मुणयारपणान देवाचे कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया प्रार्थुया बापा मनशाच्या वावरान तुज्या रचनेचें काम तूं निरंतरीन चलयताय आनी सोपूर्ण करीत आसाय तुज्या भुरग्यांच्या मागण्यांक कान दी दर एकल्या मनशाच्या व्यक्तीपणाचो मान सांबाळून आपआपलो जीव पोसूंक पुरतो आनी पेल्याच्या बऱ्याक पावता तसलो वावर सगल्या मनशांक मेळोसो कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन लोगोंटीच्या पुस्तका वेले वाचप मोयजेसान कुशीत लोकांतले एके बायलेक घेतलेली विशीं कित्याक एके कुशीत बायले कडेन तो लग्न जाल्लो मेरियम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागली तांणी म्हणलें मोयजेसा भायर सर्वेस्पुरान आनीक कोणाच कडेन उलोवंक ना गाय आमचे कडेन तो उलोवंक ना सर्वेस्पुरान हें आयकलें मोयजेस एकदम खालतो विनोर्म आसलो प्रितुमीच्या सोर मनशा परस ओदीक विनोर्म कालसाचो आवचितूच सर्वेस्पुरान मोयजेसाक आरोनाक आनी मिरयामाक म्हणलें तुमी ते गाय सोमातीच्या तोंबूंत येयात ती ते गाय गेली आनी सर्वेस्पोर एका कुपाच्या खांब्या रुपान देवून देंवलो आनी तोंबूच्या दारार उबो रावलो आरोनाक आनी मिरयामाक ताणें आपयलीं आनी तीं दोगांय फुडें सरलीं सर्वेस्पोरान म्हणलें आतां म्हजीं उतरां कान दिवन आयकात तुमचे मोदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका
एका दर्शनांत म्हजी ओळख दिता आनी सपनांत ताचे लागीं उलयता। पूण म्हज्या सेवका मोयजेसाचे बाबतींत अशें न्हय, तो सदांच आसा म्हज्या घरांत। हांव ताचे लागीं हुमाण्यांनी न्हय पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलयता आनी तो सर्वेस्पराक रूप रूप पळयता। म्हज्या सेवका मोयजेसाचेर आड उलोवंक तांकां कशें पुटवलें? सर्वेस्पराचो राग तांचेर पेटलो, तो तांचे सोशिल्लो कोडसल्लो आनी तोंबू वेलें कूप चोडून वेतोच मिर्यामाक कोड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी धवी फूल जाली। आरोनान मिर्यामाचे नदर मारली आनी तिका कोड फुटलां तें ताका दिसती पडलें। आरोनान मोयजेसाक म्हणलें, म्हज्या दोनया म्हाका पाव। नेणारपणार आमी पातोक केलें, ताची खास आमकां लावूं नाका। त्या पातकाचो गुन्यांव आमी ओळखून घेतां। ओदी कूड कुसलोली, आपूण आपले आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सोदतल्या मेल्ल्या मनशाचे कुडी भाशेन मिर्यामाची कूड करूं नाका। मोयजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणलें, देवा हांव तुजे लागीं मागता, तिका बरी कर। देवाचें उतर हें, देवाचे वळखार। आमचो जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर, म्हणुया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर। काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय, भोव कणवळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय। पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितोल तूं कर, रेबांतलो काड म्हाका निर्मोल करून दवर। जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर। म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेतां, सदांच म्हजें पातोक म्हजे मुखार थेवता। तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला। तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां। जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर। निर्मोल कालीज रोचून घाल तूं होड्ड्यांत म्हज्या, थीर मोन घडून देवा पोत्तून तूं दी म्हाका। तुजे कोडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका। तुजो पवित आत्मो सायबा काडूं नाका। आमी जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर। उटगाराक सगळीं उबी रावया। तूं इज्रायलाचो राजा,
सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोक जेवून दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेल्यो तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडले उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तीन सांज जातोच पुरयान आपूण एकलोच थूंय आसलो. पूण होडे भायर दोरयान पावून इकरांनी बुडोवताले कित्याक परते वारें मारताले. रातीच्या चवथ्या परार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सोरशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी बॉब मारली. पूण रोकडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर दुरात, हांव तो भियो नाकात. पेद्रून पोर्तीपाळ करून म्हणलें, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोरशीं येसो कोर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्यावेलो देंवून जेजू सोरशीं येवन उदकाचेर चोरूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बॉब मारून ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोकडोच जेजून हात पावून ताका गोट दोल्लो आनी म्हणलें, होलक्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते होड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हणलें, खोरेपणी देव तूं. आनी पेले तोडी पावतोच ते जेनेझारेत मुल्कांत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका ओळखतोच चारूय कोडी सांगून धाडले आनी समेस्त वायटाकारांक ताचे सोरशीं हाडून ताच्या गोस्त्राचे देगेक तोरी हात लावून दी म्हूण ती ताचे लागीं मागताली. आनी हात लायलो तितलीं सारकीं बरीं जालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्त. इश्टानो, एक दीस खंय एक बापूय रातच्या फरार काम करून तो कोण कांसार जावन खंय घरांत भितर सरलो आनी ताचो धाकटो पूत धांवून येवन बापाय लागीं विचारूंक लागलो, पापा तूं एक वराक कितलें जोडटा? आनी बापाय मातशा बापूय मातशा रागार जालो. हें तुका कित्याक जाय म्हणून आपल्या पुताक म्हणूंक लागलो. तेन्ना हो पूत परतून विचारूंक लागलो, पापा तूं एक वराक कितलें जोडटा? आनी बापायन सांगलें, एक वराक हांव 500 रुपया जोडटा. आनी तेन्ना उपरांत ह्या भुरग्यान आपल्या बापाय लागीं 300 रुपया मागले. आनी बापाय चाडलो, रागार जालो, हांव तो कोण आयलां? तूं म्हजे लागीं नाका जाल्ले प्रश्न करता आनी आतां तूं 300 रुपया मागता? आनी ताका धांवडायलो. उपरांत बापायन चिंतलें, गुडी कितें गरजेचें विकतें घेवंक जाय आसतलें म्हणून आनी गेलो आनी म्हणोंक लागलो, दोर हे 300 रुपया आनी म्हाका सांग तुका कितें जाय तें घेवंक. आनी उपरांत ह्या पुतान ताच्या धाकट्या पुतान आपल्या लागीं 200 रुपयाचें नोट आसलें तें काडलें आनी बापायचे 300 रुपया घेतले. तेन्ना हें पळोवन बापाय रागार जालो, तुजे लागीं जरी तर पयशे आसात जाल्यार तुवें आनीक कित्याक म्हजे लागीं मागले? असो ताका प्रश्न घालूंक लागलो. आनी तेन्ना ह्या धाकट्या पुतान आपल्या बापायक म्हणलें, पापा गे हे 500 रुपया तुका, हांव तुजें एक वर विकतें घेता. म्हजें सांगाता तूं एक वर तरी राव. ह्या पुतान आपल्या बापायक एक व्हड शिकोवण दिली आनी तें म्हळ्यार आपलो मोलाचो वेळ दिवं. जायते आमी पळयतात आधुनीक काळार सगळ्याक
खुंयसरूच नदर मारल्यार आमकां वेळ दिसून येता, जावं वण्टीचेर गुडयेलां आसतात, आमच्या हातीर गुडयेलां आसतात, आमच्या मोबायलार टायम आसता, वेळ सगल्याक आसता, पूण वेळ दिवंक कोणाच लागीं आसना. कोशेचो वेळ आसता तेन्ना सगळीं वेळ काडून येतात त्या खुशालकायेच्या समारंभांत वांटो घेवंक, पूण दूख येता तेन्ना वेळ काडून त्याच दुखांत वांटो घेवंक भोव थोडी. वेळ दिवप गरजेचें काय? होय, गरजेचें. आमकां आमच्या आवयन 9 म्हयने वेळ दिलो, त्या पासून आमी जाल्यात, जावं ती घरांत जावं जावं ती हॉस्पिटलांत आमी जाल्यात आसतलीं. थंयसर नर्सीन आनी ओजीन आपलो वेळ दिलो म्हणून आमी ह्या संवसारांत आयलीं, ना तर जायतीं कॉम्प्लिकेशन जावचीं आसलीं. गवण्यांनी वेळ काडून इमारत बांदली म्हणून आमकां घरां मेळ्ळीं रावंक, दर्ज्यांनी वेळ काडून आमचे कपडे शिंवले म्हणून आमकां आज कपडे आसात घालूंक, टिचरीन वेळ काडून आमकां शिकयलां म्हणून आमी जाणवायेन बोल्ल्यां, गिन्यानान बोल्ल्यां. पूण ह्या वेळाक आमी पयशान फारीक करता. दुसरे वाटेन जो कोण वेळ दिता ताका आमी मोगानूय फारीक करता. आनी हाचेर मोगान फारीक करूं जो कोण वेळ दिता ताका आयचो सेवादोर उलो मारता. जेजूनय बी असलोच वेळ दिलो जाका मोगान फारीक केलो. आयचे वर्तमान आमी पळयतात जेजून पयले सुवातेर आपल्या देव बापाक वेळ दिलो, दुसरे सुवातेर आपणाकूच वेळ दिलो, आनी तिसरे सुवातेर आपल्या शिसांक आनी पोरजेक वेळ दिलो. सगळें जालें म्हणटोच, आपले पोरजेक वेळ दिल्या म्हणटोच, व्हडलीं नवलां विजमितां केल्या म्हणटोच, एकमुळो दोंगरार वेता आपल्या बापा लागीं संवाद करूंक, उलोवंक बापाक वेळ दिता मागणें करून. कित्याक? ताचें मुणयारपण ताचेच कृपेन मुखार वेतालें. जें मिरसांव आपल्या बापायन ताका दिवन धाडलेलें ह्या संवसारांत, मोगाचें मिरसांव तो ताचेच कृपेन ताच्याच आदारान मुखार व्हरतालो. आपणाकूच वेळ दिता, सगोट काम केल्या उपरांत एक विसव कसो आपणाकूच तो वेळ दिता जेजू. आनी हीच कृपेन बोललें जिवीत जेन्ना आपले शीस उजावन ती पोरजा कोणती दुखी पिडा रोग घेवन येता तेन्ना तांकां वेळ दिवन तांकां पिकोवणी दिता, तांकां बरी करता. हे आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयता. नवलां विजमितां करून आपलो वेळ, मोलाचो वेळ तो तांकां दिता. आनी हेच आमी पयल्याय वाचपांत पळयता. आमी पयल्या वाचपांत पळयता भाव मोयणा मदें जाल्लो वाद विवाद, जावं तें मोजेसाची भाव आरोन आनी ताची भयण मिरियम झगडटात तीं. कित्याक? कित्याक मोजेसान सांगलेलें दुसरे समुर्तीन आमकां थंयसर मेळटा 7व्या आवेसोरांत, थंयसर ताणें म्हणलें विदेशा लागीं काजार जावचें न्हू म्हणून. पूण हांगासर आमकां दिसून येता मोजेसूच विदेशा लागीं काजार जाता. हो प्रश्न ताचो भाव आनी ताची भयण वडिलां लागीं घेवन वेचे सुवातेर म्हणटात ताका आनी कसलोच सुवात ना देशाचो वो पोरजेचो फुडारी जावं. आमी जावंक जाय फुडारी, कित्याक ताणेंच कायदे म्हणल्यात. आनी तेन्ना देव रागान भरता. कित्याक? मोजेसाक देव डिफेंड करता. कित्याक? कित्याक तो ताचो चाकरूच आसलो, सेवकूच आसलो म्हणून, देवान ताका विचूनूच काडलो म्हणून. होय, आनी मोजेसान आपलो वेळ देवाक दिल्लो आनी देवान मोगान विचून काडलोले पोरजेक दिल्लो. त्या पासत देव मोजेसा वाटेन उलयता ताचे भावाक आनी ताचे भयणीक. जें ताणें वायट केलां मोजेसा आड गेल्यात म्हणून तांकां तो तांचे रागार भरता, ताका खास लायता. एके भाशेन आपल्या सेवकाक तो सेवकाक डिफेंड करता, ताचे सायडीन तो रावता. कित्याक? मोजेसान मोगान देवा लागीं देवाक वेळ दिल्लो, देवा लागीं संवाद केल्लो, तोंडा तोंडी उलयल्लो. वेळ दिता तेन्ना जायतीं नवलां विजमितां जातात. देवूच एके भाशेन आमचे वाटेन आसता. आयज होच संदेश आमकां दूर एकल्याक. वेळ म्हणटा तो मोलाचो, आनी अशें म्हणलोलें आसा द ग्रेटस्ट गिफ्ट यू कॅन गिव टू समवन इज टायम. बिकॉज when you give time to someone, you give a portion of your life that you will never get back. Jen soglyon wollo wolle dene muntate ved diop. Kidak jenna ha dusryak ved dita
तेन्ना हांव म्हज्या जिविताचो वांटो दिता जो म्हाका केन्नाच आनीक मेळचो ना. वेडावन व्हडली मोलाची वस्त ना, जावं जायत घडी दुडू आसात, दुसऱ्यो वस्तू आसात, पूण वेड सगळ्यांवन व्हडलो. आनी होच वेड आयज आमकां दिवंक उलो मारता. बागीवन पावलो म्हणटा गालेसेकारांक बरोवन सव्या आवेस्वरान धावे व्हडीन म्हणटा तो आमचे लागीं सगळोत जायतो वगोत आसा, वेड आसा, बरें करून तो आमी सारुया. आनी कशे भाशेन आमी सारतले, कशे भाशेन आमी हो वेड, मोलाचो वेड आमी दुसऱ्याक दितले काय? पयले सुवातेर देवाक दिव, ताचेच कडल्यान आमकां वेड मेळटा, ताकाच वेड दिवंक आमचे लागीं वेड आसना. इतलें सगोड आमचे लागीं आसा तें आमकां ताचेच बरेपणा खातीर मेळ्ळेलें आसा, पूण ताका दिनवासूंक, ताका कांय घडयो दिवंक आमचे लागीं वेड ना. आयज आमी निश्चय करची गरज पयले सुवातेर देवाक वेड दिवंक. जशे परी जेजू ताचोच पूत आपल्या बापायक वेड दितालो, आमकांय कायदो आसा आमच्या रोचनाराक इल्लो तरी वेड दिवंक, ताका दिनवासूंक. दुसरे सुवातेर वेड दिवंक आमकांच, आमी जाय ते पावटी दुसऱ्यांक वेड चड दिता, पूण म्हाकाच वेड दिवंक चुकता. जावं तो विसव घेवन म्हजेच प्रश्नाचेर नदर घालून म्हजेच म्हाकाच जें कितें उणें आसा तें पळोवन घेवंक म्हाका वेड दिवंक हांव चुकतां. आयज दिसाची खंयचीय तरी गोडी काडून म्हाकाच वेड दिवंक गरजेचें. एके भाशेन विसव घेवंक, म्हज्योच गरजो ओडखून घेवंक. आनी तिसरे सुवातेर गरजेचें तें म्हणल्यार दुसऱ्याक वेड दिवंक. जावं तो म्हजो पेलो, जावं तो म्हजे फामिलींतलो वांगडी, जायते फावटी वेड दिवंक हांगासर चुकतात. जशे पोरी त्या भुरग्यान बापाय लागीं पयशांनी वेड मागलो, आयज ती परिस्थिती आमी पळोवंक गरज ना. आमच्या भुरग्यांक आवय बापायनी जाता तितलो वेड दिवंक जाय. जुआं पावल दुसरें हे आमच्या पाप सायबान भाग्यवन जाला तो ताणें काडलेलो प्रमाणपत्रान धाकड्यान फामिलियारीस कॉन्सोर्सियो हातूंत नंबर 25 हातूंत तो किरीत भाशेन मॅन मॅन एज हजबंड्स एन्ड एज फादर्स हातूंत कुटुंबांत घरकाराचे आनी बापायचे वर्तेपण दाखयता. एक ताळणी येता, हांव म्हणटलो न्हयच फकत बापायक पूण आवयकूय बी. एक एक पावटी भुरग्यांक तितलो वेळ दिवंक गरजेचें अशें सजमनान, आनी भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा कसलो? भुरगीं वाडटात ही कल्पना मनान दवरून की आमी भुरग्यांक आनी वेळ दिवचो न्हय, वाडटूच काम करूंक जाय, पयशे जोडूंक जाय, इतलेंच. आनी ह्या पासत जायते पावटी आमी पळयतात भुरग्यांक वेळ दिवचे सुवातेर हांव बारांनी आसतां, ओ दुसऱ्या इश्टां सांगात आसतां, हातींत ग्लास घेवन आसतां. जो मोलाचो वेळ म्हज्या भुरग्यांक दिवंक जाता, कित्याक तांची आकारणी जाताना आवय बापायचो वेळ तांचे सांगात किरीत गरजेचो, कित्याक भुरग्यांक सोजमूंक. आनी तेन्नाच की भुरगीं आवय बापायक सोजमतली. भुरगें बरें ना जाल्यार आमी घेवन धांवतात ताका सालवार करूंक, ताका बरे ते सवलत्यो मेळूंक, पूण ती जिवी आसतना ल्हान आसतना वाडटा तेन्ना तरणाटी आसतना हो इल्लोसो वेळ तांकां दिवचे बदलेक आमी इश्टां सांगाता दितात, वय गादयांचे दितात, वो हातींत ग्लास घेवन थंयसर आमी वेळ इबाडटात. न्हयच आवय बापायन भुरग्यांक वेळ दिवंक, पूण भुरग्यांनी आवय बापायक वेळ दिवंक, कित्याक इतलो तेंप तांणी आमकां वेळ दिलो, आमी भुरग्यांनी तांकां वेळ दिवंक जाय. उपरांत न्हय फोंडा लागीं येवन मागणें करूंक वो उपरांत तांचो उगडास करूंक, जिवी आसतनाच तांकां वेळ मोलाचो वेळ दिवंक, कित्याक वेळ सगळ्यांवन व्हरतें तेणें. भाग्यवंत आंतोनीनूय आपले भाव भयणाक वेळ दिलो, तांचे घर जावंक तो पावलो, आनी किरीत भाशेन देवाकूय वेळ दिलो. आमचो मोलाचो वेळ देवाक, पेल्याक आनी म्हाकाच दिवंक हो वेळ दितलो देव ह्या आल्तारचेर येतलो ताचेच लागीं दोर एकल्याक कृपा मागूया. उबी रावया आनी हे वेळार आमची मागणी आमी देवा मुखार घालूया.
आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक देवान अदमीक गिरेस्कायेन बोल्ल्यान ही अदमीक गिरेस्कायेचो बरो उपयोग करून पोरचेक मोगाचो आनी एकचाराचो मारोग दाखोवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी गोर उपाया वरवीं मेळ्ळोली गिरेस्काय घेवन आपली बोरसां बरोवंक न्हय बोगोर गोचे वतां सोवें ती वापरूंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. आमी आमचे लागीं आसा तें घेवन खुशाल जियेतना दुसऱ्यांचें ओदीक करून दुबल्यांचें चिंतूंक आनी उदारपणान तांकां आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. जस्टियाना फेर्नांडीस आपलो वाद दीस समोरोपता तशेंच आयच्या दिसा दुसरे एका मिसान एल्सा देसोजा आपलो 21वो वाद दीस समोरोपता. तांकां भाग्यो तातोनीची विनोनीन बापाचो सुबाम आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. तीच भाशेन जी आमची भाव भयण वावर दोंद्याक लागून आपलो दिसपटो गिरास जोडून घेवन कोसळतात आमी तांचे पासून मागतात. आमची फिरगोजांनी पाद्री वावुरतात तांचोय आमी उगडास करतात. तांकां देवाची कुडी आत्म्याची भलायकी मागतात तांच्या मुणयारपणां. मोगाळ बापा कालदीक हांवें आमी तुजे फुडें मागणी दवरल्यान ती दुयेन आयकून घे म्हणून मागतां क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आणि आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊन देवा ह्या तुझ्या देण्या वरवीं मनशाचे संवसारी जिवीत तूं पोसताय आनी तांच्या संस्कारलोल्या जेवणान कृपेचें जिवीत वाडयताय. आमचे भेटोवणी वरवीं आमकांय सदांच कुडी ओत्म्यांक नवी गोठाय मेळूं ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळ जाऊं बारुया. आमी ती सर्वेस्वरथाय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासनाच्या देवा सूर काडी आनी सुरवताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनूच शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सुंसलें आनी मरणाचेर जोयत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायतां. तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाचे जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हिंस कोशे कोस्ट मरण सोसूंक वेचे ही आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस घ्या आनी काया. ही मोजी ही कूड तुमचे पासोचो मोहर पुंजी. तीच पोरीन जेवण जातूच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयान आनी हांतलें पियेयान. ही मोज्या रोगताची काळ नव्यानी सासनी कोराराचे हेही रोगोन. पातकांचे बोक्सोणे मेळच्यान तुमचे पासोन आनी समेस्त मनशा पासोन तेवा रोतोले. हेही मोजा उगडा साहा कोरा.
गावन वापरताचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेसू बाबा जेजूचा मरणाचो आणि पुनर्जन्मपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि ही सोडणीची खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शिवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराके प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आणि सगळे आनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडूय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पुडूंक फावो कर आमा सुमेस्तांची जी कोण पिडेंत आसात आपलो वाडदीस समरंभतात काजराचो दीस समरंभतात जी कोण वावर दोंदोना जावन तांचेर गंभीर परिस्थिती आयिल्ली आसा तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माये सांगाती भाग्यवंत दोर दिता भाग्यवंतांतून आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वाडो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच शेजू वरवीं त्याच शेजू सांगाता त्याच शेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवीधार बापा सुरवंदून आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीचा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्या आमी बोरवाशान ओत्रेकतां तूं आमकां तुजे उदार काकलुटीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुधांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुमेज शांती सदां खाल तुमची सवें आसूं तुमचे सवें आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हजे भितर घेवंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून एके उत्मीक तरेन म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी तुकाच हांव एकवटून रावंक सोदतां तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका आमेन Thank you.
प्रार्थुया। सर्वेस्वरा एकवटाच्या आणि मोगाच्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला। तुवें आमकां दिलाय त्या वावरान कुडीचो जीव पोसूं आणि विश्वासान तुजे राज बांदूंक हाडूं। दोयाळपणी आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नावी। सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं। आशीर्वाद घेवं तुमच्यो तोकल्यो बापुया। सोर पदवीदार देव कोनवळायेन आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं। आमेन। भावार्थाचे शिकोवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कुन्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवूं। आमेन। शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं। आमेन। आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोवें सदां आसूं। आमेन। वचून यात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। Yeah.